हो सेंटर उक्तो आसूंक जाय आशिल्लो आनी आज उक्तो आसूंक जाय आशिल्लो कित्याक आज ट्यूजडे रिजन ना आज फेस्टिवल ना पब्लीक हॉलिडे ना पूण आधार सेंटर बंद आसा टेकन फॉर ग्रांटेड की तुमी येयात टायम वेस्ट करा वसात आमकां कांय पडलें ना. पणजे आधार कार्ड सेंटर हे आदी कसलीच नोटीस दिनासतना अचानक बंद आशिल्ल्यान लोकांक बरीच अडचण जाली. आधार कार्डाशी संबंधित कामाक लागून गेल्ल्या नागरिकांक काम जायनासतना परतचे पडले. दरम्यान त्रस्त लोकांनी मिसमॅनेजमेंटाचेर नाराजी व्यक्त केल्या. ही लोकांची सतवणूक आसून कित्येक लोक पयसल्यान आयिल्ले म्हणटकच फुडले फावट लोकांक रितसर कळोवचें म्हूण थळावे सांगता. आधार कार्ड सेंटर उक्तो आसूंक जाय आशिल्लो आयज कित्याक तेंच्यांनीच नोटीस मारलेलो आसा ट्यूजडेज आनी थर्सडेज हांगा सर्वीस मेळटा म्हण तुका आधार चेंजीस करपाक. ट्यूजडेज आयज ट्यूजडे विदावट प्रायर नोटीस कांय नोटीस दिवंक ना कितें रिजन दिवंक ना हो नोटीस पेस्ट केला काल सांजचो आनी लोक येता आनी वता टायम वेस्ट करून फोंडा पिलार हांगा पयस आयले हांगा आनी लोकांनी परत वचचें पडलें कित्याक हो सेंटर बंद आसा. सेंटर पणजे म्हणटच आख्या विकाक उक्तो आसूंक जाय आशिल्लो. EDCचो तें मिशन फंक्शन जायना आमकां पर्वरी धांवचें पडटा थंय लायनी आसा आमचीं कामां जायना कितले फावटी आमी वयतले थंय आनी येतलीं. हो सेंटर उक्तो आसूंक जाय आशिल्लो आनी आज उक्तो आसूंक जाय आशिल्लो कित्याक आज ट्यूजडे रिजन ना आज फेस्टिवल ना पब्लीक हॉलिडे ना पूण आधार सेंटर बंद आसा. समजलें कितें चल्लां आनी कित्या खातीर अशें आमकां कामाक टायम ना आमकां वेस्ट करपाक कामां आसा दुसरीं तें सोडून आमी हांगा येता न्ही. हांव आतां सकाळीं 9:45 आयिल्लें हांगा कितलो लोक येयलो गेलो पळयलो लोक म्हणटा 10 उक्ते जातले आमी बसता टोकन मेळटलो कितें बावडी कित्याक तांकां खबर ना आमकां मॅसेज ना आमकां कितें म्हणटा तें प्रायर नोटीस ना आमी टेकन फॉर ग्रांटेड की तुमी येयात टायम वेस्ट करा वसात आमचें कांय पडलें ना. सर्वीस मेळना हरासमेंट हो. Okay, government should be doing good governance. Centers should be functioning. Service should be excellent. Then you can say your government is good. Aadhaar is made a very important document, but services are not there. If people want to do changes, help is not given here. We are told to run one side, north to south, wherever. So I humbly request the Aadhaar authorities. If you have closed it on a day which is supposed to be open, please make an adjustment and open it some other day for us because you have taken a day which is supposed to be open on Tuesday. We have not done our updating or whatever work we had with the authority today because this is closed. Give us service, not harassment. Give us service, not waste of our time. Give us service. Help us to function smoothly. We are citizens of this country. We require you to help us, not put us in trouble or this kind of a service. Shameless. ओके खंयचे सेंटर मॅडम हे Pardon? खंयचे सेंटर हे पाटो सेंटर पाटो सेंटर हो सेंट्रल लायब्ररींतलो सेंटर हो ट्यूजडेज आनी थर्सडेज ओपन आसा म्हणून EDCचें मिशन बंद आसा थंय. तो सेंटर कितलो नोव्हेंबरान हांव थंय गेल्लें मिशन मळ्ळां म्हणलें हांवें म्हणलें केन्ना सारकें आमकां खबर ना. सो तें मिशन मळ्ळेलेंच आसा गव्हर्मेंट इतलो पयसो मोडटा आधार ऑथॉरिटीज हॅव सो मच ऑफ फंड्स ऑर वॉट एवर बट दॅट मशीन इज नॉट रिपेर्ड. सो फ्रॉम EDC थंयच्यान लोकांनी हांगा येवंक जाय. हांगा फक्त 2 दीस ट्यूजडेज आनी थर्सडेज समजलो ट्यूजडेज आनी थर्सडेज आनी आयज ट्यूजडे हें आज बंद आसा जाल्यार आमकां तेंच्यांनी एक मॅसेजूय लायला ते आयज ही सांजचो काल लायला. Other authorities have to explain to us why is that mission closed in EDC because it's centrally located and it's accessible to people. People can use that. It's closed. We are told to go here. We have to wait for a Tuesday. Others are telling us go to Porvorim. The roads in Porvorim are bad. We are senior citizens. We should be harassed like this. Mr. Aadhaar authority, whoever you are, please give us justice. You come for this? Yeah, is it close? भुरग्याचे आधार कार्ड अपडेट करपाक गोंयांचे म्हणटा लास्ट टायम केल्ले बट तेचे जावना हां. काल हांगा EDC पणजे येयल्ले तर 10-15 मिनटां तेंच्यांनी 40 ऑलरेडी जाले म्हटले कावंट. सो आनीक जावचें ना म्हणून सांगलें. सो परत मेळ्ळे घेवन भुरग्याक घेवन म्हणल्यार बसीन बी येवपाक वचपाक म्हणजे इतल्या पयस म्हणल्यार जायना दोडून भुरगो चलपाकूय करना. हांगा आसता म्हणल्यार आयज मी हांगा येयलें थंय जावचें ना म्हणून हांगा येयलें म्हणल्यार हांगा आयज बंद आसा म्हणून. काल तुम्ही येयले तेन्ना कितें कळयल्लें कितें बंद जातलें आयज बंद आसतलें काल हांगा येवंक नासलें म्हणल्यार हांगा
म्हाका ट्युजडेज आनी थर्सडेज म्हण खबर आसा न्हू सो हा. काल हांव EDC पणजे हितून गेल्लें हां ओके थंय तेंच्यांनी म्हणलें 10-15 म्हणल्यार ऑलरेडी 40 नंबर्स घेतलेले आसा आज जावचे ना म्हणून हां भुरग्यांक मागीर थंय कळोंक ना कांयच ना थंय जावना आमचे म्हणल्यार 40 जाल्ले म्हणटाले नंबर जावचे ना म्हणून तेंच्यांनी सांगलें म्हणून आयज ट्युजडे म्हणून हांगा येतलें बट हांवें हांगा बंद म्हणून नोटीस आसा ओके येस आनी भुरग्यांक घेवन म्हणल्यार बसीन येता म्हणल्यार म्हाका तेका आमचे शेवट आतां परत तुमी कुंकळे वयतले खूब वेळ वचपाची ओके थँक्यू नहीं बार आया आप यहाँ अभी 4 बार हो गया मेरा हाँ अभी नहीं हुआ क्या कर सकते हैं अभी वो देखिए छुट्टी मार रहे हैं वो भी बनाने के लिए वो भी तो आपका अभी ऐसे ही गए आपको बोला था आज बंद है ये नहीं वो बंद तो बोलते हैं मंगलवार को और गुरुवार को खुला रहता है तो आज क्यों बंद करें 1 तारीख को बंद करना चाहिए ना वो नया साल है तो आज खुलना चाहिए आज खुला नहीं है तो क्या बोल सकते हैं आप कहाँ से आए वो करमली के करमड़ी से इधर आए क्या करना डेली अब आना पड़ेगा वो बच्चे को लेके जाते हैं कल नहीं लेके गए इसके चलते आज मैं पत्नी को छुट्टी खंयच्यान आयले तुमी आम्ही पणजेतून येयल्या हां 2-3 फावटी जाले बंद आसा हां कितले फावट मारून भुरग्यांक घेवन येता सगळे इट इज नॉट फेअर ऑन पेरंट्स रायट सो एटलीस्ट हॅव इट व्हेरी क्लियर बिकॉज इट से व्हेरी क्लियरली दॅट इट्स अवेलेबल ऑन अ ट्यूजडे अँड थर्सडे नोबडी इज देयर बट हे 30 तारीख बॉन आसतलें म्हणून तुमकां सांगलेलें तेंच्यांनी No, they have not said anything. Last time when we came, this was not there. नॉट ओके सो तुमकां त्रास उखलचो पडलो Oh, तुमचो टायम वेस्ट timing जालो waste, सगळे waste. हां छुट्टी आदमी आया यस यस अभी हम